guys. Yeah, right. Hi guys and welcome back to YouTube channel. I hope you all are doing good and she काल tired जाऊन सांगितलं जाऊ ना आता चाव करपा जाय पिवपा जाय मागीर पोट दोगी सुद्दां कळ्ळेशें आनी आतां पावता दिसता म्हाका खंय पावता तो सांगता तुमकां आनी मागीर वॉयस बी चेंज जाला न्हू न्हिदोन उठोन दिसता तुमकां रडोन रडोन एंड या आतां रूम साफ करतले एक फावटी मॅसेज येयली म्हणटा रूम साफ करपाक लागले ओके ऑलमोस्ट पावता म्हणटा तो बाय 1:32 कितें एंड यू कॅन ट्रॅक फ्लायट्स ऑल्सो ओके सो तेंय बी इजी पडटा तें आयरन करता आपूण करता सो या दॅट्स इट आतां हांव चाव पिताना सगळें रावता सो गायज चाव पिलें हांव कित्याक खें करता आनी नाव आय स्टार्ट क्लिनींग ओके आनी दाखयता कसो मोसोण आसा तें आनी सीन पळय गायज थिंग कावळ आहा थंय आनी येता मरे माजर माजर हा ताका आतां कावळे उडोवंक जायना तो एटॅक करपा ना दाखय कम देव जाणा कोणाक मागीर कावळ तूं आसा आनीक वायट डेटी आसली म्हाका तें वायट देंवून ते ब्लॅकू एकसय गो मॅन गो ते आवाज एकसय तेका आतां कावळ हें करता म्हणटा कावळ कितें हें करता तो तेश घालता आतां तें हें करता वॉच मुगो देंवपाक कळना खंय पडटा तेंच्यांनी कळना यू नीड हेल्प येता तें एटॅक करता नाकें साफ करपाक जाय सगळें मोसोन जाला बेड आनी चोवपा दिसता आनी सगळें लागीच येना आनी सगळें अरेंज करपा जाय धुवपा जाय धुलमुट्टी पचतें धुवपाचें मागीर बेडशीट धुवपाचें लास्टाक मागीर हें स्टार्ट करतलें हें उरलें लास्ट ऑलमोस्ट हेंच हे बी ते कवरां सेटान दवरपा जाय हें पार्सल सेपरेट हे वायर परत हितून घालपा जाय हितून कवरां हितून जालें ऑल कवर्स ते पिड्यार जाता न्हू परत हितून घालपा जाय वो सेपरेट दवरपा जाय सगळें अरेंज करपा जाय दिसा स्टार्ट करपा तें कांय करना सगळें रोप सारकें केल्यार बरो नाजाल्यार डस्ट पडटा तेंचेर सो आय स्टार्ट क्लिनींग द रोप फर्स्ट गायज ओके तें सगळें हिसकून घालून दवरता म्हाका बऱ्या पडटा हे भाशेन केलें म्हणटरी सॉर्ट आवट करपी तर दवरपाक तें सगळें केलें आनी मागीर पावर बँक हें सगळें कवर एक हितून घायलें आनी हें आतां बॉक्सान घालून बॉक्स पेंट मारतलें हें कितें करता तें चोया अशें करून दवरल्यार बऱ्या पडटा म्हाका डीप क्लिनींग हें सगळें सारकें आहा तें अशें बॉक्सान घालून दवरता बारीक बारीक मेळटा ते बॉक्सान अशें करून म्हाका तें व्हडलो लायकना एंड हें मटका कितें आहा हें मटका एअरपॉड्स ते इयर प्लग्स आनी सगळें नाका आसता तें मोडलो बी तें तूं घालून दवरलें केन्ना मागीर सांडटाय न्हू तें मेळना मागीर हें बी घालया बॅटरी सो 2 त्या पावले एंड जाण्याचें मोसोळ एक कंपार्टमेंट करूंक ओके आनी ऑजार म्हणटा थंय आनी कितें तें अजीबो गरीब प्राणी शे आनी शोयर सो इट इज लायक मसाज करपाक लायक दीस इट इज सो नायस ना खंय तरी गेल्लें तें ब्लिंकिटाचेर दिसता म्हाका आनी हें म्हणटा तें क्रिसमसाचें तें सगळें दवरपा जाय एंड या सगळें बारीक बारीक अशें करून दवरता हांव आतां इयरिंग्स घालपा जाय बॉक्सान घालपा जाय सगळें बॉक्स भायर मारना हांव तें क्लिप सगळें सारकें करपा जाय चिक दट आसता निवळ करपाक सगळें बरे भाशेन करपा जाय सो मेळया गायज हें मोसोण आख्खें निवळ करून आख्खो चिकोल काडपा जाय वेरी बुरशी जाला सो म्हाका मुगे तें ट्रायपॉड स्टँड मेळना खंय दवरलें तें सगळें हें करूं जाय
like I don't know एक म्हाका एक पार्टी एज जाता इफ यू नो हांव कितें निवड करपाक लागलें आनी म्हाका आनी एक्स्ट्रा कितें दिसलें हांव तेंय बी निवड करता डिपेंडींग बट एवरीथींग डिपेंड्स ऑन टायम की टायम आहा ते भशेन लायक खंय वचपा जाय आसूं म्हणटा मागीर एकदां सगळें बीन दिसतालें जाता मागीर ते पेपराक हें आसता हांव पळयनूच पेपर येता तें पेपर हें पुसल्यार बरें जाता किचनाक यूज कोताय तें सो जाली ऑलमोस्ट निवड मुगेली हक्को आतां तेजे वयल्यान तें सगळीं बॅगां आनी झाडां हें आतां कितें म्हणटाय तेजेर तें हें मेळटा किचनाक यूज कोत्ताय तें घेवन हांव निवड कोत्ता तें एक रावंड सो हें आख्खें साफ केलें आतां तें घालपाचें भितर सगळें आनी आतां सारकें निकतो खूंय हांव नोको सगळें पॉलिश मारपाक जाय सो हें ऑलमोस्ट केलें हितून बेश्टें जायतें ऑकलां एंड ऑल दॅट आनी हितून मेडिसिन्स दिलें हें मोठो बॉक्स काडपाचें हें बॉक्स काडपाचें ऑर्डाचेर हें मोठो सगळें सेट्टू हा हें मातशें सारकें दवरपा उरलां आनी हें म्हाका जुगाड करपाक जाय म्हाका ते वायर्स बी दवरून सो आनी हें मुगे बेश्टें जाय तेन्ना फायल्स बीन जस्ट जाय तेन्ना नथींग मच आनी चोया नाक तें भायर मारपाचें इंटेन्स क्लिनींग मोड ऑन स्टार्ट केलें आतां टेबलाचेर वयच्यान हें निवळ करपाक जाय तेका पेंट मारपाक जाय पूण चोया केन्ना तें बी चेंज केलें सगळें पुशिलें हें केलें आनी हय बेडशीट चेंज आनी जालें सेटअप सो गायज प्रिंटर हिंग दवरला हें लॅपटॉप हिंग दवरला ओके आनी थंय निवड बी केलें सगळें केलें एंड पयलें हें कोत्तोलें मातशें काम आहा तें कंप्लीट कोन्न मागीर हेजी दवरपाक सोदता हांव चोया हें उरलां मोसोण हें काम मातशें इम्पॉर्टंट काय जेयलें आनी आतां परत बसलें घेवन सारकें हेरियांश आसलेल्या भशेन लायक यू नो हें एक्चुली नॉट नॉर्मल क्लिनींग हें डीप क्लिनींग कोत्तें हांव सगळें बारबर सगळें एक कडेन यू नो सेग्रिगेट करून दवरता आनी म्हाका तें ऑर्डर लायक ना लायक यू नो बीग बीग बॉक्सीस टू कीप सर्टन थिंग्स म्हाका बेश्टी बॉक्स पेंट हांव तें पेंट मारें तितून घायलें लायक पोती बी पोती न्ही आनी कोण तितून घायलें आनी थंय दाखयता कोत म्हळ्यार थंडी जावपा पावली आनी हितून अशें बारीक बारीक केलां बट जायना अशें लास्ट मिनट आसलें हिंगा थिंगा मालच्या सगळें अरेंज करून दवरता उडोवं लागलो आजून जाणा रात जाली शी आनी डस्टबीन एक धुवपाचें तें बारीक बारीक तें धुवपाचें आनी रोप म्हणटा फाल्यां सगळो रोप फाल दिता पेटल्स DIY कितें करपाक तें करता जालें मागीर तो थग्ग हें साफ केलें हें धुवपाचें हें घायलें सारें घालपाक जाय मातशें सो बसलो आनी सेटअप केलें बारीकशें ती लायट एक चेंज करपा जाय ती मोको ना रिमोट आनी उजवाड येता न्हू हें बारीकशें सेटअप केलें लॅपटॉप हें धुवपा जाय सामान हे ड्रेस घायलो न्हू तो धुवपा जाय आनी हें सगळीं ती रोजीस बी पेटल्स हें मागीर फाल्यां पर टायम मेळटा ते भशेन सॉर्ट आवट करपाचें आनी त्या दिसा ते नटमेग ते फार्माक गेलो हें नटमेग तें नटमेग आनी ती कितें तरी म्हणटाय हें कुदो घालपा जाय आतां बोर्ड केला ऑलरेडी 1:40 डिपार्चर टायम आनी टायम 1:05 जाला आनी ऑलमोस्ट 30 minutes 35 minutes maybe at the final destination. record ಕೊಡ್ತಾರೆ ಅವನು. Hi guys, hi guys.
One eternity later. आताचं ड्युटी जॉईन करपा जाय सो वयता कामां वयता आतां मेजर मिसींग बेबी सो काल पावलो टायर्ड जाल्लो न्हिदलो सकाळी मागीर वचून गोंय आहलो जाल्यार ते म्हाका च्या बी हाडटाले मिसींग ऑल दो स्मॉल थिंग्स सो खूब जातले कशें ते सो बस आयडिया मारी अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ सूर्य नमस्कार करो या फिर अनुलोम विलोम, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।